like, subscribe and get notified. Private bus operators have said that only if the Mahaji Bhas scheme is floated under the Transport Department will they participate in it. They have strongly objected to being under the KTC. Spokesman Sudeep Tamankar also demanded that the subsidy from April to March be paid to them. He also expressed happiness that Chief Minister Pramod Sawant had solved 80% of the issues pertaining to MOPA taxis. इतून सामील जावन जवळ सरकारान तेंचेर 13,47,47,622 रुपया 17/8/2023 ते 16/5/2025 ह्या पिरियडान सरकारान 13,44,47,622 रुपया इतले सरकारान तेंचेर म्हणजे डिसबर्स केल्ले तेंकां फक्त 57 बसकारांक तेंकांय खंय तरी सबसिडी सरकारान आतां दिताना ऑलरेडी दिल्ली आहा. तेका लागून सगळ्यांचे म्हणणे कितें आसा की आता खंय तरी फुडें जो पार्ट उरला की जून एप्रील 19 ते मार्च 20 पर्यंत एक वर्सभर जवळ ते सरकारान जाता तितल्या बेगीन आमकां दिवचे आनी तेका लागून ह्याचे रिप्रेझेंटेशन जे आहा ते आमी इनवॉल्व केला की सरकारान आनी डायरेक्टरान जाता तितले बेगीन एडमिनिस्ट्रेटिव्ह कितें आहा पळय म्हणजे जे चालना दिवपाक जाय हेका ती जाता तितले बेगीन दिवची आनी फुडलो इन्स्टॉलमेंट आहा तो दिवचो आनी मागीर खंय तरी जी म्हाजी बस 2025 स्कीम जी सरकारान काडल्या तेचेर जॉयन जावप काय ना हो विचार करूं येता किंवा तेचेर कितें आहा तो खोलान अभ्यास करूं येता. ती बी कितें आहा कदंबाच्या अंडर ना म्हणून आमी ऑलरेडी ताका ऑब्जेक्शन दिला पूण ती जर ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट जर ती चालू करीत जाल्यार तेच्या अंडर बसकात जॉयन जातले हो आमी पयलींच निर्णय घेवन सरकाराक ऑलरेडी कळयल्लो आसा. आता दुसरो विषय जो आसा तो मोपाच्या संदर्भान आता आमी पळयता वेगवेगळी आंदोलनां जाता खंय तरी पेडण्या भागांनी आनी थंय खंय तरी एक टॅक्सीच्या विशयाचेर आनी हांव ताका संबंदीत आहा म्हणून खंय तरी तितून एक क्लॅरिटी येवपाक लागून हो विशय हांगासर मांडटा. हांव त्याय गोश्टीन परत मुख्यमंत्र्याक हांगासर जाहीरपणान आजच्या प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान मुख्यमंत्र्याक एप्रिशिएट करता आनी थँकफूल मुख्यमंत्र्याक की ज्या तरेन आमी पळय विशय तेजे कडेन पळय मांडल्या ते तेणी हर एक प्रयत्न करून कशेंय करून तेणी जर GMR प्रायवेट सुद्दां एअरपोर्ट आसलो जाल्यार तेंचे कडेन मिटींग घेवन हे विशय सगळे आमचे जवळ 80% विशय सोडयल्लेले आसा.